राज्यात लोकसभा वेचणुकीची रणधुमाळी सुरू झाल्या। भाजपा उमेदवार पल्लवी धेंपोन भाजपा वांगड्यांसहित कुठ्ठाळे देवस्थानाक भेट दिली। त्या उपरांत कुठ्ठाळे मतदारसंघात खाशेली बसका घेतली, लोकांकडेन चर्चा केली। लोकांचो तांका उत्स्फूर्त प्रतिसाद लाभलो। पळयात आता दुसरे खेप हांगा येता ते तुम्ही पळयलां इतले आमकां प्रतिसाद मेळ्ळा हांगा आनी इतलें प्रोत्साहन मेळ्ळा सगळ्या कडल्यान की खरेंच म्हाका बरें दिसता आनी इतलें म्हाका आपलेपण दाखयलां तुमी सगळ्यांनी तुमचे सगळ्यांचे आशीर्वाद। आम्ही भरपूर मतांनी आमची सांकवाळ पंचायत प्लस कोर्तालीम आमच्या पार्टीक लागून भरपूर मतांनी आम्ही लीड दिवपाचे आमचे प्लॅन आसा आनी आमी करून दाखयतले। आमी फूल चडान चड मतांनी आमी लीड दितले आनी आमचे परत एक फावटी आमकां मोदीजीक आमचे पंतप्रधान मोदीजी तांकां परत एक फावटी निवडून हाडपाचे फूल म्हळ्यार फूल हे आसता। आनी आतांच आमी सातेरी देवीक आमी नमन करून हांगासर आयिल्ले आसा। हांव खरेंच आमचे मदीं आयज सावथ गोवाचे कॅन्डिडेट मॅडम पल्लवी धेंपो आसा आनी खरेंच म्हाका उमेद दिसली सगळीं आमची गांवची भाव भयणां हांगासर सातेरी देवीक मान करून आतां भायर आयिल्ले सगळे एकठांय जाल्ले आसा। हांव तांकां येवकार दिता आनी खरेंच आयज आमचे कोर्ताली कॉन्स्टिट्युन्सीन आमची मॅडम येयल्ली आसा आनी तिका बरो येवकार केल्लो आसा आनी म्हाका समज हांव जाणा आमचे जे कोर्ताली कॉन्स्टिट्युन्सीन जे आमचे लोक भाव भयण आसा ती आमी म्हाका दिसता आमच्या कोर्ताली कॉन्स्टिट्युन्सीन जे वोटां हांगा हायेस्ट वोटां आमकां कोर्ताली कॉन्स्टिट्युन्सीन मेवतले कित्याक इतलो लोकांचो जो सपोर्ट आसा ताचेरूच पडून येता आनी एक महिला एक आमकां कॅन्डिडेट दिल्ली आसा आनी सगळी महिला ही भायर चलयल्ली आसा। म्हाका जरूर हांव सजमता आमचे कोर्ताली कॉन्स्टिट्युन्सीन तिका लीड मेवतली। लोकां जर उत्साह पळयशी जाल्यार लोक सगळे मोदी वटच्यान आसा आनी सगळ्यांनी ऑलरेडी डिसायड केल्लें की अब की बार 400 पार। सो हितून दुबाव ना। हांगच्या गांवांत जर आज जर पळयशी गांवचे जे लोक आहा तेणी हे कमळाचेर बटन मारून कमळा जिखून हाडपाक ऑलरेडी निर्णय जाल्लो आसा आनी ते दृश्टीन म्हाका दिसता आयज आमकां बरें एक खुशी गजाल म्हणल्यार मोदी आमच्या गांवां येता। सो आतां तो गांवां आयिल्ल्या नंतर सगळे लोक तेणें विचार केला की आमी आतां मोदील सभेक वचपाचें आनी ताका आयकल्लें नंतर म्हाका दिसता जें वोटींग आसा आयज आमी जे कांय थोडे लोक जे आमचे भायर आसा जे म्हणजे तेंचे मायंड अजून कन्फर्म जावना खंयच्यान वचपाचें ते लोक सुद्दां आतां मोदी मिटींग जालें जाल्यार म्हाका दिसता 100% वोटींग हे मोदीक जातलें आनी फर्स्ट टायम मोदीन आमकां एक लेडी हांगसर दिल्या आमचे पल्लवी धेंपे नांवान आनी ताका लागून महिलांच जो उत्साह आहा तो चड आसा। कॅम्पेनिंग आमची बरी चल्ली आसा। सेकंड राउंड सुरू जाल्लो आहा भारतीय जनता पार्टीचो। कुठ्ठाळे मतदारसंघान आमी आमचे MLA हातून वाज तशेंच आमचे डेप्युटी सरपंच गिरीश पिल्ले रमाकांत बोरकर सगळे मेळून काम करतात आनी 100% आमी भारतीय जनता पार्टीचो कुठ्ठाळे मतदारसंघान भरपूर व्हडली लीड जावपाची आसा आनी एक व्हडलो केन्नाच जावना आशिल्लें तशें मतदान जावपाचें। गोवा 365 खातीर हिरू महाले, मनीषा जाधव आणि भक्तीपय बाळगी।